मुरगांव पालिकेन करांचे मूल्यांकन करपाक सुरवात केल्या। ज्या सुवातांनी आनी पेट्रोल पंपांनी अजून पालिकेची थकबाकी फारीक करूंक ना ते सील करतले। नगराध्यक्ष गिरीश बोरकारान शिटकावणी दिली। दिवाळीच्या टायमार म्हणून सगळ्यांत पहिले दिवाळीच्या हार्दिक शुभेच्छा इन एडवान्स। आता फाल्यां परत दिवाळी येतली आनी आमी सगळे जे कोण वास्को सिटीन ट्रेड लायसन्स करता बिजनेस करता आमी पयलीं पासून आमी केल्लेले, पूण आतां परत आमी सुरू केला। खंयसर तरी आमकां ट्रेड लायसन्स लोक धंदे करता। इवन हांवें सांगलें कित्याक जेन्ना आमी बारीक मनशाक पळय तेन्ना आमी पयलीं व्हडल्या मनशाक पळोवया वा कोण लायसन्साची फी भरता काय ना म्हणून हांवें थोडे जाग्याचेर आमी ऑफिसांनी गेले आनी पेट्रोल पंपांनी गेले। थोडे जे वास्कोचे जे व्हडले व्हडले पेट्रोल पंप आसा तेंचे कोणाक ट्रेड लायसन्स ना ते आमकां कांयच भरना। कितलींच वर्सां जालीं, पूण आमी थंयसर तांकां आतां ऑलरेडी शोको नोटीस धाडलेली आसा 7 दिसांची। त्या 7 दिसां भितर तर कांय पयशे भरना जाल्यार आमी चिंतलां बाबा तांकां खंय तरी लॉक मारपाचें। इवन आमी जे टिळक मैदाना कडेन इतलीं शॉपां आसात ती शॉपाचे कित्याक घेतलेले कोणी आनी चलयता कोण दुसरोच मनीस, आमकां तांचो एक ट्रेड लायसन्स हांगा पयशे कांय ना। इवन तांकांय आमी सगळो नोटीस धाडलेल्या, तेंचीय खंय नाल्यार 7 दिसां भितर तेंची भरतले आनी स्ट्रिक्टली हांवें सांगलें जो कोण धंदो करता विथआउट ट्रेड लायसन्स तेचें दुकान हांगा चलपाना। तेणी हांगा हेचेर सारकें येवन ट्रेड लायसन्स पेमेंट करपाचो आनी आपलो कितें आतां धंदो चलोवपाचो। थोड्या जाग्याचेर आसा धंदो एक ट्रेड लायसन्स दुसऱ्याक आसा, पूण ते आमी तांकां स्ट्रिक्टली सांगलां बाबा ते ट्रेड लायसन्स घेतला ते कॅन्सल कर दुसरें घे। सो तुमी सील करतले काय? सील डायरेक्ट सील आनी ताका आनी हें ना कितें हें अशेंच पयलीं चलता म्हणून ते चलयता आसा ते आतां चलपाना अशें म्हणून आमी खंय तरी आमकां बाबा आमचे जे कामदार आसा तांकांय खंय तरी आमकां सॅलरी घालपाक जाय। आमची येणावळ खंय तरी बंद जाल्या। पयलीं तो 10-15 वर्सां पयलीं ऑक्ट्राय मेळटालो, ते ऑक्ट्राय बीन आतां हांगा चलना म्हणून आमी आमच्या कुस्ताचेर आमी खंयच्यान तरी आमी पयशे हाडून आमी लोकांक आमी आमच्या एम्प्लॉयींक आमी पयशे दिवपाचे म्हणून अशें ते पयशे आमकां येवपाक जाय ह्या हेतूनसून येवपाक जाय म्हणून आमी हावस टू हावस एसेसमेंटूय सुरू केल्ले। तेचेरूय आमकां बरो फायदो जालो आनी आतां जे धंदो करता ते सारके आपणाच्या हेतून परंपरेन रावन तो सारको आमकां पयशे येता जाल्यार आमकां प्रॉब्लम कांय ना। आमी सगळ्यांक नोटीस धाडलेल्या 7 दिसां भितर ते कांय करना जाल्यार लॉकाक पडटली। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।